हय त्याच्या फाटल्यान तो गोठो आहा हय कळ्ळें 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 ही धाडटा तू तुका खोल्ले रावता न्ही हांव व्हडलें. तू सुरेश बी तुमचो सुरेश आई नांव सांग तुजें. अन्नू गांवकर. ओके कितें जालें एक्झॅक्ट म्हटल्यार धांक सुमार आमच्या मिस्टरान हांगासर सगळी गोरवां बांदिल्लीं आनी मागीर आमी न्हिदलीं. सकाळीं 5:30 उठून यो जाल्यार वासरूं ना. म्हाका हांवें सांगपा लागलो वासरूं ना आमचें. वागान व्हेल्लें आसतलें की तेज्या पयलीं बोवाळ चल्लेलो न्ही की वाग आयला म्हणून. मागीर आमकां दुसऱ्या दिसा कोणी तरी फोटो धाडलो 12:30 की वागबिळान वाग आसा म्हणून. आनी कोणी सांगलें की 11:30 ते ग्रावंडाचेर वासराचो आवाज येतालो आयकपाक म्हणून. मागीर हांवें देराच्या चेड्याक फोन केलो अशें म्हटलें आसा. तेणी साहेबाक घेवन येयलो पळयलो. मागीर येवन काल आतां कॅमेरा लायल्या पण आसा खूब जाणांक दिसता तुमचे कितें घेवन गेलो वासरू कसो येयलो कितें कळ्ळा. म्हणजे असो येतलो हें सगळें रान न्हय हां असो येयलो आसतलो. मे बी तो उदकाक बीन कित्याक आयलो आसतलो. आनी दुरीक बी कितें म्हणलें. हय दुरीक म्हणलें आनी ताका बांदलेले आसले ते म्हटल्यार ते आबूज जावन ह्या वटेन सरले आसतले पण ताका आयतेच मेळटा अशें घेवन गेले. तितले पर्यंत वडीत व्हेल्यार ते मांक आसले. काल ते बेरेस्ताराचे रातची गजाल. शुक्रारा सगळी लेव बीन पडलेली हांगासर वासराची गुण्याची. मागीर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कॉल केलो तेंच्यांनी येवन पळयलें. आतां पळोवया कॅमेरा बीन लायलेले आसा कितें तें. सद्या येता फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. काल आयिल्ले मागीर शेनवारा आयिल्ले. पूण सद्या परत तांकां कांय मेळोंक ना. ना ना ना